आज आम्ही पोया एक हेल्दी रेसिपी। उपीट जाका म्हणतात तिखट शिरो, उपमा। चलात आता रेसिपी पोया। 2 टेबलस्पून तूप बरें गरम जालें की तातूंत 1 वाटी रवो घालप। रवो बरो गरम जालो की तो सायडीन काडून दवरप। मागीर त्याच पॅनान आनी 2 चमचे तूप घालप। तूप बरें गरम जातकीर तातूंत सासवां बरी पुटपुटतकीर तातूंत जिरें आनी हींग घालप। कांदो घालून ताका बरें तळसुवप। तळसुच्या पयलीं कांदो घालच्या पयलीं कढीपत्ता घाल्यार उपकारता। म्हाका कढीपत्ता घालपाक पयलीं याद ना, म्हण हांव कढीपत्ता मागीर घाला। तातूंत मिरच्यो घालप। मिरच्यो तुमी तिखसाणे प्रमाणे घालपाक शकतात। ग्रीन पीस घालप, कॅरट घालप। तुमगेर आसा तशी हेर भाजी तुमकां आवडी प्रमाणे घालपाक शकतात। आनी ताका तळसून घेवप। तळसून जालें की तातूंत 2 वाटयो उदक घालप। बरो खतखतो आयलो आनी भाजी शिजली कशी दिसती, तातूंत मागीर तुमी जो रवो भाजून दवरिल्लो तो घालून ताका बरो चाळून घेवप। सगळें एकजीव जातकीर तातूंत भितर तूप घालप आनी कांय मिनटां धांपून दवरप। बरी वाफ आयली की जालो तुमचो शिरो रेडी। कोथमिरे पालो घालपाचो, मिक्स करपाचो। तुमी ही रेसिपी जरूर ट्राय करची आनी आमचो चॅनल सबस्क्रायब करचो। थँक यू।